Mumbai 1 year course and successfully passed in first class. Sub-district hospital Chikale. She worked as a staff nurse at Sub-district hospital Chikale for a period of 3 years. Participated in COVID-19 training program through Institute of Nursing. He's a senior yoga coach of Goa State Goa Academy and Goa Yoga Association. Apart from his personal achievements, his contribution in the field of social work. शिबिर हे आमच्या सरकारामार्फत आम्ही आज घेतात आणि त्याच्या अंतर्गत म्हणजे घर येवजण जी आमच्या आदरणीय मुखेलमंत्र्यान काडिल्ली ताच्या अंतर्गत सगळीं घरां जी अजून पर्यंत कुणीदाद जाग्यार आशिल्ली गव्हर्मेंट जाग्यार आशिल्ली भाटकाराच्या जाग्यार आशिल्ली 1972चे पयलीं सगळीं घरां तांच्या स्वताच्या मालकी हक्क तांकां दिवपाचें काम आमच्या सरकारान केल्लें आसा आनी ताजी अंतर्गत हो एक कॅम्प लायिल्लो आसा म्हणजे कोणीय खंय चुकल्या नाजाल्यार कोणाक खंय कितें डिफिकल्टी आसा कोणाक क्लॅरिफिकेशन जाय हे सगळें ताजें हें करपा खातीर आनी 100% सगळीं घरां जी कुमनीदाद जाग्यार आसा गव्हर्मेंट लँडर आसा ती लिगलायज करपाची एक मोठें काम करता म्हाका दिसता आमच्या सरकारान हाती घेतल्या आनी ताजें पुराय श्रेय म्हाका दिसता आमचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांची ही संकल्पना आशिल्ली तांकां वता आनी म्हाका मुद्दम सांगून दिसता की इतलीं वर्सां गेलीं म्हणजे आमी जेन्ना पसून आमी जल्म घेतला तेन्ना पसून आज पर्यंत ही सगळीं घरां खंय तरी तांच्या नांवार नाशिल्ली आनी तांचेर सदांच एक टांगती तलवार कशी आशिल्ली कोण त्रास दितालो कोण म्हणटालो तुमची घरां मोडटलीं कोण म्हणटालो तुमची इलिगल घरां आसा हे सगळें तांणी इतले वर्सां सोंसलें पूण खंय तरी भारतीय जनता पार्टीचो गोंया भितरल्या सरकाराक दिसलें की हे सगळें बंद जावपाक जाय आनी तांकांय बी बरें जगणें मेळपा जाय तांकां मालकी हक्क तांच्या हातान मेळपा जाय आनी ताज्या खातीर ही आमी येवजण काडली ताच्या अंतर्गत असंख्य अशा लोकांक ताजें बेनिफीट जालां आमच्या वास्को भितर पसून आज आमी हांगा सनाताचेंय डिस्ट्रिब्युशन करतले तातूंत भितर वास्कोची मुरगांवची दाबोलीची सगळीं लोक आसा सो खऱ्या अर्थान म्हणटा ते म्हणजे उलयले ते वॉक द टॉक म्हणटा तशें आमी जें उलयलें तें करून दाखयलें आनी लोकांक आज त्या खातीर विश्वास परत परत बसता की आज भारतीय जनता पार्टीचो सरकार हो असो एकमेव सरकार आसा तो लोकांचें चिंतता तो बारीक समाजाचें चिंतता जो मिडल क्लासाचें चिंतता सगळ्यांचें चिंतनारो असो हो सरकार आसा आनी ताच्या खातीर आज हें जनकल्याण शिबीर आमी ऑर्गनायज केलां तातूंत भितर आमी मुरगांव तालुक्यांतले ज्यांनी बरें काम केलां ज्यांनी आपापल्या क्षेत्रांत म्हणजे कोणें सोशल फिल्डान बरें काम केलां कोणें एड्युकेशनल फिल्डान बरें काम केलें आसतलें कोणें बाकीच्या क्षेत्रांनी बरें काम केलें स्पोर्ट्सान बरें केल्लें आसतलें हे सगळ्यांचो आमी सरकाराच्या मार्फत एक तांचो सन्मान करता म्हणजे तांकांय जाणीव की तुमचें जें काम तुमी केलां आमच्या गोंया खातीर ताजी दखल खंय तरी आमचो सरकार घेता म्हणून आनी ताज्या खातीर म्हाका दिसता ही बरी येवजण ही आमच्या सरकारान केल्ली आसा आनी ताजे आज हो कॅम्प लागिल्लो आसा आमी गोवा रिहेबिलिटेशन बोर्ड म्हणटा जी घरां 25-30 वर्सां जालीं लोकांक रावपाक दिल्ली जेन्ना लँडस्लायड जाली जेन्ना तारीवाड्याचेर तशीच जेन्ना नॅशनल हायवे येयले तेन्ना लोकांची घरां थंयसून काडपाक जाली स्पेशली फिशरमॅनाच्या लोकांची तांकां रिहेबिलिट केल्लो आनी ती घरां तेंच्या नांवार नासली सो सदांच तेंचेर एक तलवार तेंच्या तकलेचेर आसताली बाबा केन्ना तांकां खाली करचें पडटलें बट आयज ती घरां हांवें इनिशिएटीव घेवन एसेंब्लीन हो प्रश्न मांडून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आयज ती घरां तेंच्या नांवार करपाची मोर देन 400 फॅमिलीज आसा जे गोवा रिहेबिलिटेशन बोर्ड तेंच्या घरां तेंच्या नांवार जाता एलॉंग वीथ दॅट लँड तशी न्हू फक्त घरां जागो सुद्दां तेंच्या नांवार जाता त्याच प्रमाणे हावजींग बोर्ड कॉलनी स्वान्सी हावजींग बोर्ड कॉलनी हो एक व्हडलो म्हणजे कोणाकूय विश्वास घेवनासलो आनी कोण खरें माननासलें कितें बाबा ही जी बिल्डिंगी आसा ही तेन्ना हावजींग बोर्डाच्या अंडर तांकां ती फ्लॅट मेळ्ळे तेंच्यांनी पयशे दिवन ते फ्लॅट घेतलेले त्या टायमाचेर सो आयज 50 वर्सां 55 वर्सां जालीं 55 इयर्स जालीं त्या बिल्डिंगेक आयज गोवोरमेंटान जेन्ना हांवें प्रश्न मांडलो कित्याक ती बिल्डिंगी डेंजरस कंडिशन आसा आयज गोवोरमेंटान म्हाजो रिक्वेस्ट आयकून आयज ती बिल्डिंगी आसा ती डेमोलिश करून तांकां न्यू फ्लॅट बांदून दिता विदावट अ सिंगल रुपी म्हणजे येदो व्हडलो असो गोवोरमेंट डिसिजन घेवंकूच शकना इट इज अ लॉस टू द गोवोरमेंट जे रिहेबिलिटेशन बोर्डाचे आसा तेजे मोर देन अरावंड 300 crores गोवोरमेंटाक लॉस जाता
आमचे जे स्वान्सी हावजींग बोर्ड कॉलनीची बांदपाक फ्री ऑफ कॉस्ट म्हणजे गव्हर्मेंटाक भितर दिल्ली प्रायवेट बिल्डराक दितात जेचेर नो प्रॉफीट नो लॉसान तो बिल्डर बांदून दितात. सो आय एम थँकफूल टू ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी जो चेअरमॅन आसा आमच्या हावजींग बोर्डाचो अजीत आगरकर ताकाय धन्यवाद दिता की तेंच्यांनी असो डिसिजन घेवन हे लोकांक हेचो बेनिफीट दिलो. आयज हेच कार्यक्रमांक आयज आमच्या थोडेशे आमचे प्रॉमिनंट लोक जे आसा तेंचेय फेलिब्रेशन आयज स्टॅटिस्टिक्स एंड ट्रेनिंगाक वचून आमी करपाचे आसा हांगा जे वास्कोचे मडगांवचे लोक आसा. सो असो सगळ्या लोकांक वांगडा घेवन आमी हो फुडार वयपाक सोदता आनी लोकांक म्हाका टोटल विश्वास आसा हे सगळे लोक जे आसा जेंच्यांनी आयज आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर विश्वास दवरलेलो आसा असोच तेंच्यांनी विश्वास दवरतो आनी फुडलीं जी कामां आसा लोकांची जी पेंडींग कामां आसा ती सुद्दां आमी सॉर्ट आवट करतले. जे टॅक्निकल प्रॉब्लम आसा लोकांचे पेपर वर्काक लागून तेवूय आमी हेल्प करून तांकां कितें वाट काडून आमी तांकां हेल्प करता. पळय आयज म्हाजे घर स्कीम जी आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान लॉन्च केल्लेली आसा आनी हेजो बेनिफीट आख्खो गोंयभर जावपाक लागलो आसा. अशेंच आमचे स्पेशली आमचे मुर्मुगांव तालुक्यांत पळोवपाक गेल्यार म्हाजे मतदारसंघ मुर्मुगांव जी आमची सडा बोगदा जेटी बायणा एरिया आसा हांगा मॅक्सिमम जी घरां आसा ती गव्हर्मेंट लँडाचेर आसा आनी कितलींशीं वर्सां जालीं ते लोक थंय रावता बट ती घरां केन्ना तेंच्या नांवार जायनासली ते गव्हर्मेंट जाग्याचेर असल्या कारणान. सो आयज खंय तरी गव्हर्मेंटान ती घरां तेंच्या नांवार करपाक लागून हो इनिशिएटीव घेतलेलो आसा आनी तेजे लागून आयज हो प्रोग्राम जो आयोजीत केल्लो आसा म्हाजें घर तेजे लागून हेजे भितर आमी कोणाचे डॉक्युमेंट व्हेरिफिकेशन जाल्लेली आसा सारकी आसा तांकां सनद दिवपाचें हें काम करपाक लागून फुडाकार घेतलेलो आसा गव्हर्मेंटान आनी तेजे लागून जेंची कितें इश्यूज आसा कित्याक लागून उरलेली आसा कितें डिफिकल्टीज आसा ते सॉर्ट आवट करपा लागून त्या लोकांक आमी हांगा इनवायट केलेले आसा. हांगा कावंटर्स आसतले ते कावंटर्साचेर तेंच्यांनी आपली जी डिफिकल्टी आसा ती घालपाक सोदूंक शकता. सो हे म्हाजे घर स्किमीचेर हो मॅक्सिमम बेनिफीट आख्ख्या मुरगांवच्या तालुक्याच्या लोकांक जातलो आनी म्हाज्या मतदारसंघात मॅक्सिमम बेनिफीट जातलो. तेजे लागून आमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताक खूब खूब धन्यवाद म्हणटात की तेणें ही इनिशिएटीव घेतलेली आसा.